कलर तांकां सो नमस्कार. आता आसा आमी कुरचडे वाठारान आसा आनी तुमी पळयता म्हाजे सायडीन फायर स्टेशन आसा. फाटल्यान गेले ती आमचे संतोश मातेचें देवूळ आसा आनी ह्या जाग्यार आयज विशय आमी दाखोवपाक येयल्ले की चेंबर नवो चेंबर मारपा खातीर हांगा एक खड्डो हांगासर मारलेलो आसा आनी तुमी पळयता म्हाजे फाटल्यान जी ती इल्लीशी माती दिसता ती माती आतां आमी येतगीर घातल्या कारण ते जाग्यार 10 मिटर ना थंयच्यान हांगसर 10 मिटरांच्या अंतराचेर एक टँक पयलींच मारलेले आसले आनी तो चेंबराचे धापणेचें दिसता म्हणून तेंच्यांनी तेजेर माती घातलेली आहा. दुसरें सांगपाक म्हणल्यार तेंच्यांनी जो हो रोड आसा हो मेन रोड आसा आतां हो मेन रोड जाल्ले कारणान तेंच्यांनी हांगसर पॅक करपाक जाय आसलें सारकें. हे दोनूच सायडीच्यान पॅक केल्लें आसा. आतां आमी जेन्ना रिपोर्टर जेन्ना हांगा पावता त्या वेळाचेर ते हांगसर हाडून बॅरिकेड ही आतां दवरलेली आसा म्हणजे हांगसर कितले निश्काळजीपणां चल्ल्या ते तुमी पळोवपाक शकता. आतां ह्या चेंबर मारलेल्याच जाग्यार परते खणोन परते तांकां मारचें पडटा कारण कितें काल आमी आयकल्लें की जे जे चेंबर तेंच्यांनी मारलेल्या ज्यो टाकयो बांदून काडलेल्यो आसा त्यो टाकयो खंय तेंच्यो एक वयर जाले एक सकयल जाल्ली आसा तांकां ती परत खणोन ती परत सकयल देंवोवची पडटा. हे जे प्रोजेक्ट हो येयलो तेन्ना तांकां सारके इंजिनियर मेळना काय कितें सारको तेंचे कडेन प्लॅनिंग आसलो काय ना हेंय खबर ना. आतां 10 मिटरांचेर दोन टाकयो कित्याक मारच्यो पडटा हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क आसा. जे लोकांनी त्रास काडले जे 2 वर्सां जाले आतां जे लोक त्रास काडटा हांगसरल्यान येता वयता जेंचे गाडयांचें सस्पेन्शन गेलें जेंची कमरां मोडलीं तांकां मार बसलो जे प्रेग्नेंट बायलो ज्यो आसा तांकां त्रास जाले. आतां तुमी पळयतात हो डेव्हलपमेंट जेन्ना हांगसर येयलो जाल्यार हो लोकांक काबार करपा खातीर येयल्लो काय कितें. डेव्हलपमेंट जाता सगळ्या लोकांक बऱ्या खातीर जाता पूण हो जो डेव्हलपमेंट आसा आयज कुरचडकारांचें इतलेंच मत आसा की असलो डेव्हलपमेंट नाका. डेव्हलपमेंट जाय पूण असलो डोकेदुखी डेव्हलपमेंट नाका हे लोकांची मागणी आसा. आतां तुमी पळयता पळय ही म्हाजे फाटल्यान माती आहा ही आतां हांगसर रिपोर्टर येयले उपरांत घातला. ही माती घातला कारण इतलेंच की हांगसर एक चेंबर आसा ह्या चेंबराचे धापणे आतां तेणें माती घालून धापलेले आसा. तुमी म्हाजे फाटल्यान पळयता ह्या धापण्या कडल्यान त्या धापण्याक 10 मिटर सुद्दां ना. हांगा चेंबर नवो मारपाक कित्याक पडलो हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क आसा. सो आतां परत तुमकां हांव दाखयता हो चेंबराचे हो पळय ही माती आनी हो आतां नवो मारता चेंबर खाली 10 मिटर आसा. हो डेव्हलपमेंट लोकां खातीर बरो आसा काय वायट आसा हे लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. सो आमी रिपोर्टर जाल्ले कारणान आमकां लोकांचे विशय जे आसा हे दाखोवचेच पडटा. लोकांचो जो त्रास आसा हो दाखोवचोच पडटा. दाखयले उपरांत जे थोडे जे आसतले कन्सर्न ऑथॉरिटी तांकां आमचेर खंय तरी राग येतलो जावं आमी दाखयता म्हणून ते आमचेर चाळवता आसतले पूण ही भुमिका घेवपाक जाय आसली ऑपोजिशनान. आयज ऑपोजिशन खंय कुरचड्यार दिश्टी पडना. जे आपलें काम करपाक जाय आसलें ऑपोजिशन लोकां खातीर जे वायट घडटा थंय उलोवपाक जाय आसलें ते ऑपोजिशन खंय तरी दिश्टी पडना. सो तेका लागून ही कामां जी आसा ही अशा परिस्थितीन चलता. सो हें काम सारकें आसा काय ना हें लोकांनी चिंतपाची गरज आसा आनी तशेंच कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. हांगा तेंचो इंजिनियर ना कोण सुपरवायझर ना ही कामां तांकां जाय तशी चलता. सो कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर बेगिना बेगीन लक्ष घालपाची गरज आसा.